नमस्कार. आयच्या हिडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर आसात गोंय राज्याचे नवे मंत्री, नवे पर्यावरण राना खातें आणि पंचायत मंत्री राजन बाब आलेकर. सर, स्वागत तुमचे. सगळ्यात स्टार्ट विथ द मेन क्वेश्चन की सगळ्यात बोवाळ जाला की जे पोर्टफोलियोज मेळ्ळ्यात, यू आर नॉट हॅप्पी विथ देम. देर वॉज समथींग more that you desired, not from the personal point of view but overall political strategy point of view. What is the exact position? एक्झॅक्ट पोजिशन सांगपाची जाल्यार जे कितें पोर्टफोलियोज दिल्ले आसात त्या सगळ्या पोर्टफोलियोच्या बद्दल काम करप इतलें हांवें थारायल्लें आसा. तातूंत आनीकय दुसरी खातीं खंयची मेळपाक जाय अशें दिसता, ती जाय आशिल्ली अशेंय दिसता म्हाका आनीकय. पण हाजो अर्थ आत्ताच्या हातूंत भितर हांव नॉट सॅटिस्फायड, अनहॅपी अशें कांय ना. हांवें सुरवाती पासून मनान एक थारायल्लें की जे खातीं मुख्यमंत्री दिता त्या मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्या खात्यांक हांवें न्याय दिवपाची गरज आसतली आनी म्हणून मुख्यमंत्री म्हाका तो दितलो. त्यामुळे तांणी दिल्ली जी खातीं आसात तातूंत वेवस्थीत काम करप इतलें हांवें थारायलें. There is no doubt. For example, forest किंवा environment, even panchayat, these are very important portfolios. But as a journalist also, जेन्ना आमी पळयतात, when we look at your shift from the position of speaker to position of the member of the executive, that shift सगळ्यांक दिसतालें की इट इज नॉट ओनली पॉलिटिकल शिफ्ट बट इट्स अ व्हेरी स्ट्रॅटेजीक शिफ्ट. जातूंत भितर ही म्हत्वाची खातीं आसतलीच, but there can be a bigger strategy. We'll go into the details of it, but there can be a bigger strategy in terms of alliance, in terms of streamlining of the cabinet, in terms of performance of the cabinet. अशी इवन आमची एज अ जर्नलिस्ट एक्सपेक्टेशन्स आशिल्ली. ते अंदाज खंय तरी सगळ्यांचेच चुकले. म्हजो परफॉर्मन्स जो आसा पळय किंवा फुडें आसतलो तो इट इज नॉट डिपार्टमेंट रिलेटेड. अमक्या एका डिपार्टमेंटा कडेच म्हजो परफॉर्मन्स आसतलो अशें म्हाका दिसना. म्हजें अशें मत आसा की म्हजो जो अनुभव आसा, म्हजे थोडे भितर जें कितें आसा नासत अशी जी स्कील जर आसत, ती सगळी स्किलचो किंवा म्हज्या अनुभवांचो फायदो पूर्ण एडमिनिस्ट्रेशनाक आनी पूर्ण कॅबिनेटाक जावचो. डेफिनेटली. आनी म्हणून तें अमकें एखादें खातें आसा त्या खात्याकच तें म्हाका मेळ्ळें जाल्यारच ताजो थंय फायदो जातलो अशें ताजें इट इज नॉट सो. म्हणटकच हांव म्हजो प्रयत्न सदांच असो आसतलो की खंयचेंय खातें मेळूं पण म्हज्या अनुभवांचो आनी म्हजे भितर आशिल्लें एकंदर कला कौशल्य जें कितें आसा ताजो फायदो पूर्ण कॅबिनेटाक आनी एडमिनिस्ट्रेशनाक जावचो. सो आय थिंक दॅट वील हॅपन. एक गजाल जी आसा की कन्सिडरींग युअर सिनियरिटी विदीन दी ऑर्गनायझेशन, विदीन द पार्टी आनी ज्या पोजिशनाचेर तुमी आशिल्ले, ती जर सगळी हे पळयली जाल्यार डू यू थिंक बोवाळ जातालो पयलीं की तुमकां PWD दितले किंवा ट्रान्सपोर्ट दितले, जंय इट वील बी अ व्हेरी स्ट्रॅटेजीक थिंग विथ रिलेटेड टू MGP, जंय MGPचेय पाखां कापपाचो मातसो विचार आसा. अलायन्सा बाबतींत आतां इलेक्शन 1 वर्साचें येतकीर पक्षान सिरियसली विचार सुरू केला. All these things suddenly disappeared and it came down to you becoming a minister and getting ताजे portfolios. ते परसेप्शन जें आसा पळय दॅट की MGPचे पाखां कापप हें आसा, इट इज अ परसेप्शन. ताजेर कितें व्हडलें कितें सांगपाक जाय अशें ना. लोकांकय खबर आसा की इट इज स्टील अ परसेप्शन एंड दे आर पार्ट ऑफ आवर कॅबिनेट, मिनिस्ट्री, गव्हर्मेंट, MGPचे मेंबर्स आसा ते. त्यामुळे तांची पाखां कापप आनी गव्हर्मेंट वेवस्थीत चलतलें अशें म्हाका दिसना. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसता. तांच्या भितर समजा कितें दोश आसत, तांच्या भितर कांय खंय कमीपणां आसत जाल्यार तो कुशीक करपाक जाय, तांचे कडेन उलोवन करपाक जाय. जाका लागून आमचे कार्यकर्ते, भारतीय जनता पार्टीचे म्हणून जे कार्यकर्ते आसात तांच्या भितर जी एखादी जर नाराजी आसत ती पयस करपाक मेळटली. आनी म्हणून म्हाका दिसता की तांच्या हाजेर आमचें कितें लक्ष आसपाक जाय पोर्टफोलियोचेर बी अशें कांय ना. पूण समजा मुख्यमंत्र्याक दिसता, नॉट ओन्ली MGP, मुख्यमंत्र्याक दिसता की खंयच्याय मिनिस्टराच्या एखाद्या पोर्टफोलियोन तांच्या खात्या भितर बदल करपाची गरज आसा. कित्याक ते मुख्यमंत्री प्रमुख असतात गव्हर्मेंटाचे, त्यामुळे तांचे एक फीडबॅक आसता, तांचे कांय असेसमेंट आसता. त्या आधाराचेर ते ठरयतात की अमूक एक मंत्री जो आसा पळय तो वेवस्थीत ताजो परफॉर्मन्स ना, जाल्यार तांकां दिसता की ना हें आजून काडून हाजे कडेन दीत जाल्यार मातशें आनीक बरें जातलें. ओवरऑल परफॉर्मन्स ऑफ द गव्हर्मेंट, नॉट ऑफ द पार्टी, निदर BJP नॉर MGP, हो तांकां पळोवचो पडटा. एक व्हेरी फ्रँकली विचारता, बिकॉज तुम्ही फक्त एक पॉलिटिकल लिडर न्ही, यू आर अ व्हेरी गुड एनालिस्ट, आनी तुम्ही उलयतना विद्वत्ताय कळटा.
म्हणून विचारता आनी एनालिसिसाच्या बाबतींतल्यान जेन्ना इतले क्रुशल पोर्टफोलियोचे शफलिंग जाता एंड दॅट टायम युअर पार्टी ऑर युअर लिडरशीप डिसायड्स टू टच ओनली BJP ministers' portfolios. So should we to assume that there is no need to touch MGP's portfolios and they are working very fine and there was a problem only with BJP ministers? आमचे पार्टीचे कार्यकर्ते असे पळय तांचे एक्सपेक्टेशन्स काय आशिल्ल्यो हाजे बद्दल कोणाच्याच मनात दुबाव ना. अनेक वेळा आमचे कांय मंत्री आसात तांचे काम करपाच्या पद्दतीन तांचे बद्दल तांच्या मनात खूब डाउट्स आशिल्ले, नाराजी आशिल्ली, ही गोष्ट खरी आसा. पूण तातूंत कशें आसा की 2 MGPचे मंत्री आसात तांच्या पोर्टफोलियोक हात लावप ना अशें ठरोवन हें हांगासर केल्लें आसतलें मुख्यमंत्र्यान अशें म्हाका दिसना. तांणी ओवरऑल सगळें लिस्ट पळयल्लें आसतलें की हातूंतली ही एक गोष्ट हेवटेंतली हेवटेन करुया, तें करुया. रिशफलिंग म्हणजे कितें? आफ्टर ऑल इट्स अ चेंज फॉर ब्रिंगींग बेटर परफॉर्मन्स बाय दॅट पर्टिक्युलर मिनिस्टर. 2 मुद्दे येतात तातूंत भितर. पयलो मुद्दो येता हो की बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल कन्विनियन्स ऑर कंपल्शन चीफ मिनिस्टर डिसायड करता की ह्या एरियेक आतां टच करप ना, ऑर ही गोज प्युअरली बाय दी परफॉर्मन्स ऑर एलिगेशन्स ऑर फॅक्ट्स विथ जे तुमचे कॅडर तुमचे म्हऱ्या पावयता, तुमकां मिडियांतल्यान कळटा किंवा तुमचे क्लोज मनशां कडच्यान कळटा. वॉट वॉज दीस रिशफलिंग? खंयचे कॅटेगरींतले? वॉज इट परफॉर्मन्स ड्रिवन ऑर वॉज इट ड्रिवन बाय पॉलिटिकल कंपल्शन्स? तुमी एकदम बरोबर पद्दतीन ताजो एसेसमेंट तुमी केल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक एखाद्याचो परफॉर्मन्स हो एका बाजूक आसता आनी जशें म्हटलें तशें की पॉलिटिकल कंपल्शन एज वेल एज कन्विनियन्स, लेट अस पुट इट टुगेदर. तर तें आनी हें हाजें ज्या वेळार ब्लेंडिंग करचें पडटा, आय थिंक दॅट इज द रिजल्ट ऑफ वॉट प्रेझेंट रिशफलिंग. तें पॉलिटिकल कंपल्शन्स आसात आनी कन्विनियन्सय आसा ऑफ द रुलींग पार्टी ऑर द पार्टी इन द पावर. त्याच प्रमाण ताजो परफॉर्मन्सय आसा. ह्या दोगांचें प्रुडंट थिंकींग जें जर खंयचें आसत जाल्यार तातूंतल्यान तें समथींग हॅज टू कम आउट. आय थिंक अवर चीफ मिनिस्टर हॅज ट्रायड टू डू दॅट. दॅट बॅलन्सिंग एक्ट. या ही हॅज ट्रायड टू डू दॅट. एक जी व्हेरी फ्रँकली तुमी मान केली की युअर कॅडर इज नॉट व्हेरी हॅप्पी विथ MGP. आनीक सुदीन बाबूय खूब फावटी ओपनली सांगता की आपली इतली मतदारसंघां भितर काम चल्लां, इतली मतदारसंघां भितर काम चल्लां. तांची ऑफिसांय ओपन जातात प्रत्येक कडेन. आनी दीस इज हॅपनिंग ऑन द फेस ऑफ इलेक्शन. इलेक्शन इज जस्ट 1 year अवे. दीस इज अ परफेक्ट टायम टू स्टार्ट द बॉल रोलिंग. अशी परिस्थिती भितर तुमकां दिसना की जें कितें जालां युअर कॅडर वील बी डिजेक्टेड बिकॉज ऑफ दीस? दे आर एक्सपेक्टींग मोर फर्मनेस फ्रॉम द लिडरशीप. Let me correct one thing. I have not said की cadre is unhappy with the MGP performance. हांवें म्हटलं की आमच्या एकंदरीत सगळ्या कॅबिनेटांतल्या मिनिस्टरांच्या परफॉर्मन्सा बद्दल कांय मिनिस्टरां बद्दल आमच्या कॅडराक तांची कितें नाराजी आसूं शकता अशें हांवें म्हटलें. आय हॅव नॉट सिंगल्ड आउट MGP. आय हॅव नॉट डन दॅट. बट तांची नाराजी आसा ती पयस करपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यांक करचोच पडटलो किंवा पार्टीचे आमचे कोण नेते आसात तांकां करचोच पडटलो. तें कितें आसात म्हणून तें कन्सिडर करून तांच्यांनी कांय तरी निर्णय घेवप अशें ठरयल्लो आसतलो. तो निर्णय कितें आसा म्हणजे आत्तां आमी पळयतात हें रिशफलिंग जालें हो ताजोच भाग आसा, ताजोच परिणाम आसा खरें म्हणजे त्या थिंकिंगाचो. आमच्या कार्यकर्त्यांची नाराजी कन्सिडर करून तें जें जें कितें थिंकींग आयिल्लें आसा आनी कितें एक्शन घेवपाची थारायिल्ली आसा त्या एक्शनाचो परिणाम, त्या थारोवपाचो परिणाम म्हणून आत्ताचें रिशफलिंग आसा. तुमकां कितें दिसता वॉट इज अ आयडियल टायम टू टेक अ कॉल ऑन अलायन्स? 1 वर्स उरलां. देर इज टू मच कन्फ्युजन. कॅडरां भितर तुमच्या एक सूर आमकां सुद्दां आयकूं येता. तुमच्या लिडरशिपा भितर तुमी म्हणटात की इट इज अ बॅलन्स ऑफ कन्विनियन्स, कंपल्शन आनी परफॉर्मन्स, मेरीट. अशे परिस्थिती भितर वेन डू यू थिंक party can take a call on alliance, whether we want this alliance to be another pre-poll alliance or not a pre-poll alliance? What is the ideal time? नाही, पार्टीन बेजिकली एक विचार करचो पडटलो पार्टीच्या लिडरशिपान की वेदर वी रियली वॉन्ट टू टेक कॉल ऑन अलायन्स ऑर नॉट. वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम देर. अशें करपाची गरज आसा काय कितें हांगाच्यानच स्टार्ट करचें पडटलें. हांवें आदळ म्हटल्यार तशें कार्यकर्त्यांची नाराजी, अलायन्साच्या बद्दलूय कांय नाराजी आसात. ते आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आसात माननीय विनय तेंडुलकर हांच्यांनी 1-2 फावटी उलोवनी दाखयल्ले नाराजी आसा, ना अशें न्ही. पूण ते अलायन्सा बद्दल
पण ते खरेंच ताजी अलायन्स आमकां पयस करपाक जाय किंवा अलायन्स आमकां जाय हाजे बद्दलचो विचार पार्टीन अजून म्हाका दिसता करपाचो आसा. ते करतले योग्य वेळार आनी जो कितें निर्णय करपा जाय तशें तुमी म्हटलें तशें जाता तितले बेगीन कितें तो निर्णय करपाक जाय. इट इज नॉट नेसेसरी दॅट वी शूड डिसोसिएट देम. We can have an association also. But there should be a firm decision. Decision has to be there firmly, and that message has to be with the. Alliance cannot be in permanent state of confusion. जाता जायना वतले कारण आतांय बी तुमची लिडरशिपा कडच्यान जे येतात 2017 मेरेन आसा न्ही अलायन्स 2017 मेरेन आसा न्ही अलायन्स दॅट शोज दॅट 2017 उपरांत कितें इज अ क्वेश्चन दॅट लोकांच्याय तकल्या भितर येता कॅडराच्याय तकले भितर येता. Don't you think that 1 year before election, you have to decide this maybe before next December? Definitely by this December also we have to decide अशें म्हजें म्हणणें आसा. पण दॅट डिसिजन करपाचो जो आसा पळय टायम तो आत्तां आसा अशें म्हाका दिसना. वी वील वेट फॉर अप टू डिसेंबर ऑर समथींग लायक दॅट. आनी तो मेरेन म्हाका दिसता की अलायन्स हें आसाच. ताज्याय उपरांत अलायन्स उरूं शकता इफ एवरीथींग इज ब्लेंडिंग प्रॉपरली जाल्यार अलायन्स तोडपाचो प्रश्नच येना. वी मस्ट हॅव एन अलायन्स विथ द लायट थिंकींग. MGP खुबश्या मतदारसंघा भितर काम सुरू केलां ऑफिसीस ओपन केला म्हाका दिसता तुमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर केला. हाव डू यू टेक इट पर्सनली वेन यू सी युअर अलायन्स पार्टनर इतली फोर्सफुली तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर जेन्ना काम करता कितली पॉलिटिक्स इज अ व्हेरी ट्रिकी गेम. तुम्ही प्रत्येक गजाल स्पोर्टिंगली घेवपूय शक्य आसना बिकॉज ते अस्तित्वाचे प्रश्न निर्माण जावपाक शकतात. तुमी कशें पळयता त्या गजाली कडेन? ना हें खरें आसा की प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी जी आसा ते आपापलो बेज वाडोवपा खातीर प्रत्येक मतदारसंघान वचून आपलें काम सुरू करता चालूच दवरता सदांच चालू दवरता. पूण ताकाय कांय मर्यादा आसतात लिमीट असतात. आमचे विरोधी पक्षाचे आसात थंय वचून काम करपाक सोंपें आसा. पण आमी जेन्ना एकठांय रावन सरकार चलयतात त्या वेळार सरकार चलयता आसतना म्हजो दुसरो पार्टनर जो आसा ताज्या मतदारसंघान वचून कितल्या मर्यादेन तें करपाक जाय हाजें एक भान आमकां आसपाची गरज आसा. आमच्या कांय अनेक कार्यकर्त्यां कडल्यानय अश्यो तक्रारी आसात कंप्लेंट्स आसात की अशें येवन ते हांगासर काम करतात हें करतात. वी आर ट्रायंग टू एसेस दॅट की बाबा तें कितलें ताणें केल्लें आसा. एक नॉर्मल हांव समज अमक्या अमूक एक पार्टीचो आसा हांवें त्या पार्टीची वचून एक ल्हानशी मिटींग घेतली म्हज्या पार्टी कॅडर हांगा वेवस्थीत उरचें म्हणून दॅट इज अंडरस्टँडींग. पण ताज्या भायर मातशें जर फुडें वचून आनीक कितें गोश्टी घडटात काय कितें हाजेरय आमचें लक्ष आसा. म्हाका दिसता हें आमी दोगांयनय सांबाळपाचें आसा. जे पार्टनर आसा ताणें सांबाळपाक जाय हांवें सांबाळपाक जाय की ताज्या मतदारसंघान वचून हांवें आजनेरी करपाक जायना आनी म्हज्या मतदारसंघान येवन ताणें थंयसर बोवाळ करपाक जायना. ही मर्यादा दोगांयनी पाळपाची. ती लक्ष्मण रेषा क्लियर आसपाक जाय. हय ते गठबंधन हांवें एक फाटीं पुस्तक वाचतालो गठबंधन की राजनीती म्हणून. आनी हें अलायन्स म्हणजेच गठबंधन जें आसा त्या गठबंधनचे राजनितीन हें असो तातूंत गठबंधनाचोच एक धर्म म्हणून आसता. म्हणजे धर्म इज आफ्टर ऑल डूज अँड डोंट्स. तर ते हांवें कितें करप आनी कितें करप ना हें गठबंधनच्या राजनितीचें तें एक सुंदर पुस्तक आसा. ताका वाजपेयीची प्रस्तावना आसा. तातूंत बऱ्योचश्यो गोश्टी आसात आनी ते वाचतकच लक्षांत येता की गठबंधनाच्यो मर्यादा कितल्यो आसतात. त्यो भायर वचत जाल्यार गठबंधन जें अलायन्स आसा तें तुटूं शकता. त्या प्रमाणे आमी तें मर्यादा पाळपाच्यो गरजी आसता. एक गजाल म्हाका सांगात फ्रँकली सांगात कारण लोकां कडच्यान हो सूर खूब आयकूं येता. देर आर 2 पॉयंट ऑफ व्ह्यूज रिगार्डींग कॅबिनेट रिशफलिंग. एक पॉयंट ऑफ व्यू आसा की तुमी म्हणटा तशें परफॉर्मन्स आनी पॉलिटिकल कंपल्शन्सांचे बॅलन्स करप बट दॅट इज द वे अल्टिमेटली यू हॅव टू रन दी गव्हर्मेंट. यू कॅनॉट सॅक्रिफायस दी गव्हर्मेंट. दुसरो व्यू आसा की आतां पयलीं न्ही इतलीं वर्सां खंयचो मिनिस्टर कसो परफॉर्म करता तो. सो आतां यू कॅन इन्फ्यूज मोर यंग ब्लड अँड क्रिएट अ बॅलन्स ऑफ यंग अँड ओल्ड. Which do you think is a favorable equation on the face of election?